Messages of Aditya and Divya. Guidance Walk A23, page 11. A23. देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे गोड तुमचे सवे आसूं मोगाच्या भावा सूख आनी दूख जावन आसा मनशाच्या जिविताचे चुकोवन आसलेले दोन भाग खुशाल प्रसंगांनी आमी आमच्या देवाक विश्वासूंक पावता जाल्यार कश्टाच्या आनी दुखाच्या वेळार आमी त्याच देवाची अनुभवूंक शकता. ह्याच अनुभवलेल्या देवाच्या मोगाचे गोवाय जावन आयचो सेवादोळ आमकां उलो करता. आयच्या नोवेनाचो विशय कश्टवतल्यालो तुमी म्हजे गोवाय. आयज जेजू कश्टोवंक सोंसतात तांकां बोरमासो दितल्या उतरांनी म्हणटा, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी ओज्या बाराकार आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. आमच्या जिवितांत कश्ट येता तेन्ना काळजीदारपणान फुडो करून ह्या कश्टा वरवीं देवाक लागीं येवूं आनी आमच्या कश्टांतल्यान समाजान क्रिस्ताचे गोवाय जावं ह्या दिसान आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. कश्टवतल्यानो तुमी म्हजे गोवाय. जेन्ना आमी कश्ट सोंसता तेन्ना आमी देवाक लागीं येता. देवाक आमी अदीक अनुभवता आनी तरेन ह्या वेळार देवाचो सांगात अदीक आमी सोदता. देव आमच्या संगताक सदांच आसा, पूण थोडे फावटी असल्या पिडेच्या वेळार असल्या दुखाच्या वेळार आमी शीण केला. देवाचेर आमी आड उलयला. देवाचेर आमी अदीक पातकां आमी आदारल्या. म्हणून आमी जेन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट येता तेन्ना देवाचो अनुभव आमी घेवंक पावया आनी ह्याच देवान आमकां समाधान दिवं येता. ह्याच देवान आमकां खरी शांती दिवं येता. असले कश्ट येता तेन्ना देवाक आमी लागीं येवन अदीक ताचो अनुभव घेवन आमकां ह्या दिसान देवाचो आदार मागुया. आनी जायते फावटी असल्या वेळार आमी देवाचेर शीण केला. कित्याक सायबा तुवें आमचेर पिडा काडल्या, कित्याक तुवें आमचेर दूख हाडला. जायते फावटी आमी देवाचेर आड आमी उलयल्या. असल्या आनी सबार पातकाची दूख धरून देवा लागीं मोगसणे मागुया. हांव पातकी आनी तुका मागलो म्हजो गुन्यांव जावंक शकता.
एबेसोन बेगीन सदांचो सगळ्या विधान आनी मुक्तान आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां वचून आमकां सस्त्यांच्या जिविताक पावून तिसऱ्या वर्साचे मीस हातून दिविन्यो झेबेर चोरमे बसत देवान ताका सतीचें सूख दिवन ताचे खातीर आमी मागया. तशेंच मागया कॉस्तांसियो आनी मार्टिना क्रूज हांच्या वतमे बसत फ्रांसिस्को आल्मेदा हांच्याय वतमे बसत आमी मागया. मागया बर्थडे रिता सोजा तिचे खातीर तिचे भलायके खातीर बरे बसत आमी मागया. मागया जी पिडा आसा कोविड-19 ही पिडा पयस जावन आनी परत आमकां हें समाधान मेळून हे पिडे बसत पिडेचेर जैत मेळून आमी मागया. आमच्या दोर एका बरे बसत दोर एका वांगडे बसत आमी मागया. ह्या वेळार आमचे गरजो किच रावन आमच्या मनांत आमच्या काळजान आसा ते ह्या वेळार जेजू मुखार आमी दवरुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच सुखी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योन निधी आंगवार मयचे विडोनेन येजिणेचे दुखांतली आमकां सोडूय आनी शास्त्राचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्याक चुकतोरबी जो करो देव ती सोबेरी पवित्र आत्म्याच्या संगता चेतन रात्र चलयता शास्त्राच्या शासनान भाग्यवंत पावलो रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचून. बाबा भयणीनो कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिलो पेऱ्यान काडटलो. सोंताक भूक विकलेपण संकोच तुमाडो तोरवार पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी चोयती. मरण जावं जिवीत जावं आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं शक्ती जावं उचार वो कलार वो दुसरी कसली रोचना जावं हाच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच देवाचें उतरलें. आमचो जबाब जावन दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसलो. पुतो एकदां म्हणुया. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसलो. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या. म्हाका इजा दितोल्याच्या चोप्यांतलो म्हाका राग आनी वाटाय. वायट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका तूं निवार. रोगताक तानेल्याच्या कांसांतलो म्हाका तूं सोडूय.
जबाब म्हज्या आकांताच्या दिसा तुझा दोर म्हजो आसूं. कोणे म्हजो जीव काडून ते तोडेक रावतात. बोलिश्ट मनीस म्हजे विरूध्द पेंडे करून उपरासतात. पूण हांवें कसलीच चूक करूंक ना सर्वेस्परा हांवें पातळ करूंक ना. जबाब म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसूं. तूं म्हजें व्हड तुजेरूच दोळे लायता. खरेंच देवा तूं म्हजो किल्लो. म्हज्या मोगाचो देव तूं. म्हाका पाव देवा. म्हज्या शोत्रांचेर म्हाका जोईत मेळो दी. जबाब म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसूं. हांव मुगेलो तुजें बोड वाकाणटा. दर सकाळीं तुज्या मोगाचें किर्तन गायता. कित्याक तूं जालाय म्हजो किल्लो. म्हज्या आकांताच्या दिसा म्हजो आसरो. जबाब म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसूं. तूं म्हजें बोळ देवा. तुज्या मनाक स्तोत्रां गायता. तूं देवा म्हजो किल्लो. म्हज्या मोगाचो देव तूं. जबाब म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसूं. उद्गार. सगळीं तुमी गोश्ट करतात आनी अजाच्या बाराकान आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात. कित्याक हांव शांत आनी लांबीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें वचें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय कोश्टतल्यानो तुमी म्हजे गोवाय. आमच्या जिवितान आमी पळयता आमकां सगळ्यांक कोश्ट आसा, दूख आसा, कोंती आसा, पिडा आसा. आनी ह्या वेळार जायते पावटी देवाचेर आमी शीक करता. कित्याक म्हज्या जिवितान तुवें कोश्ट धाडले. हांव इतले मागणे करता, मिसाक हांव वांटो घेता, तरी आसतना तुवें म्हजेर कित्याक
असले दूख हाडले. असले प्रोस्ट आमी देवा लागीं जायती फावटी आमी करता. पूण हे कोस सदांच सगल्यांक आसा. जावं ग्रेस मनशांक जावं गरिबांक सगल्यांक एक कोस्ट आसा. गरिबांचे कोस वेगळे आसतले, ग्रेसाचे कोस दुसरे तरेचे आसतले. एका गरिबाक घडीक ताच्या घरांत दुडू नात, जायत्यो वस्तू ताका नात आनी जाका जायत्यो वस्तू घेवंक जाय ताका त्यो वस्तू घेवंक जायना कित्याक ताचे लागीं पयशे ना. म्हणटच असले तरेचे कोस एक गरीब मनीस सोंसता. थोडे फावटी ताका कुडियोत्मेची पिडा जाल्ली आसा. असल्या कोसलांतले ते सोंसता. दुसऱ्या वदान आमी पळयता ग्रेस मनीस आसा. तांचे कोस दुसरे तरेचे. घडयेक तांच्या घरांत ही शांती ना, जायती टेन्शनां तांच्या घराब्यांत आसा. जायते असले तरेचे मनाचे क्रोस तांच्या घरांत आसा. असले तरेचे ग्रेसूय मनीस तरेतरेचे क्रोस तरेतरेचे दूख सोंसता. म्हणटच आमकां सगल्यांक एक कोस्ट आसा आनी कोस्ट जावन आसा आमकां जिविताचो भाग. सूख आनी सूख तर देवा सरची येता जाल्यार दुखूय आमकां देवा सरचीच येता. आमी म्हणटा दर्याक सुक्ती आसा तेच भाशेन भोवती आसा. हेच भाशेन आमच्या जिवितांत हे सूख आसा आनी दुखूय आसा. म्हणटच आमी सुखाच्या वेळार देवाक दिनवासता जाल्यार दुखाच्या वेळार देवाक आमी लागीं येवंक गरज आसा. आमचो बाबार्थ अदीक गोड करपाचो आसा. आमी जेजूच्या अनुभवांक वाडपाचो आसा. एकलो तरणाटी तो एके पिरगोचेंत दोतोन शिकयतालो आनी दोतोन शिकयता आसतना ताका गालपांत एक कॉल येता नोकरी करपाक आनी गालपांत तो थंयसर वचून आपली नोकरी करूंक सोदता. बाबार्थ ताचो गोठ आसलो. देवाचे उतर सदांच तो वाचतालो आनी गालपांत ताका बरी नोकरी मेळ्ळी. आनी तो रावता आसतना ताच्या बरोबर ते एक जाण एकाच रुमांत बराबर ते रावताले आनी बराबर रुमांत रावून एक एकलो आपल्या वावराक वेतालो. हो भुरगो सदांच देवाचे उतर वाचतालो, बायबल वाचतालो, तेच मागणी तो करतालो. आनी ते देग जाण आसले ते जायते फावटी ताची फकाणां करताले. तेच मागणी करता, पवित्र पुस्तक वाचता म्हूण ताची फकाणां करताले. पूण तो फकाणां करता म्हूण तो ताणें सोडूंक ना. पूण ताणें देवाचे उतर मागणी करपाची सदांच ताणें दवरले. एका दिसाक कामाक वेता आसतना ट्रॅफीक सिग्नल आसले ते ताणें पळोवंक ना आनी पळोवंक ना देखून ती लायन क्रॉस ताणें केली आनी मोटोर येवन ताच्या हाताक आनी पांयांक मारून ताका बरोच मार लागलो आनी मार लागलो उपरांत ताका हॉस्पिटलांत व्हेलो. ह्या हॉस्पिटलांत व्हरून ताचो इलाज करपाक थोडे दीस लागले आनी ही खबर सगळ्यांक पावली. घरांत ही खबर पावल्या उपरांत देवाचेर ती शीट करूंक लागली कित्याक ताका एक्सिडेंट केलो. ताचो गुन्यांव जालो पूण देवाचेर ताणें शीट केलो. देवाचेर आड उलोवंक लागली. दुसरे ताचे कालिक्स आसले तेय ताची फकाणां करूंक लागले. हो मागणी करतालो, देवाचें उतर वाचतालो, देवान ताका एक्सिडेंट केलो हे तरेन ते ताचेर उलयताले. पूण हो भुरगो बरो जाल्या उपरांत तो सांगता हो गुन्यांव म्हज्याच गुन्यांवाक लागून हो म्हाका एक्सिडेंट जाला. देवान म्हजेर घालूंक ना.
पूण देवाचेर ताणें मागणें करपाचें ताणें सोडूंक ना, बायबल वाचपाचें ताणें सोडूंक ना, अदीक ताचो बोवाळ कोण उरता. असल्या दुखाच्या वेळार देखून देव ताच्या सांगाताक आसा आनी तें पळोवन तेकूय ताचे कॉलिग्स असले ते देवाचेर अदीक विस्वास दवरतात. तेय हे पळोवन ताचो बोवाळ पळोवन तेय देवाक अनुभवूंक लागतात. जायते फावटी आमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्याक बरी देख दिता. जेन्ना आमी मागणें करता दुसरो आमकां पळयता आनी जायते फावटी तोय बी मागणें करूंक लागता. म्हणटच हे दूख आनी कोस आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत आसा. आमकां बायबलांत पोरने कोरान जॉब ह्या नांवाचो मनीस मेळटा. देवान ताका सगळी गिरेस्तकाय दिली, जायतीं भाटां आसलीं, जायतीं शेतां आसलीं, गोरवां आसलीं, भुरगीं आसलीं. पूण एका दिसाक सैतान येता आनी म्हणटा तुवें ताका सगळें दिलें देखून तो तुका विश्वासी आसा. हें सगळें काडून उडय आनी तेन्ना तूं पडे तो तुका विश्वासी आसा ना तें. आनी देव ताचे एक एक उदरूस ताचेर धाडटा. ताची भुरगीं मरतात, गोरवां मरतात, ताका पिडा जाता, आंगाची पिडा सगळ्या आंगाक ताका पिरदां पडटात, वास येता, कोण ताका लागीं घेना. असले कोस ताच्या जिवितांत येता आनी ताका ते ताची इश्ट येतात आनी ताची कबर घेवपाक आनी तेन्ना ते म्हणटात तुवें कितें वायट केलां देखून देवान तुजेर कास धाडला. कित्याक हे भाशेन देवा मदीं आसलें तूं तर वायट करता जाल्यार तुका देव कास लायता असलो समज ताचे मदीं आसलो. आनी तेय ताका सांगतात तुवें कितें तरी वायट केलां, देवाक कितें तरी तुवें वायट केलां देखून देवान तुजेर असली पनिशमेंट असली कास तुजेर देवान धाडल्या. पूण जॉब जावन आसलो एक प्रमाणीक मनीस. ह्या वेळार देखून तो देवाक शिणोना. इतलें वायट इतलें ताचेर आयलां, इतलें उदरूस ताचेर आयलां तरी आसतना तो देवाचेर शीण करिना. देवाक अदीक लागीं आसा आनी शेवटाक तो म्हणटा देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं. म्हणटच सूख देवान दिलें, दुखूय म्हजेर धाडलें, देवाचें नांव व्हड जावं. असल्या वेळार देखून ताचो बोवाळ देवाचेर मोठ आसलो. असल्या वेळार देखून देवाक ताणें अनुभवलो. हेच भाशेन आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. आयच्या पयल्या वाचनांत भाग्यून पावलूचें वाचप आमी आयकलां. ताचेरूय जायतें दूख आयलें आनी तोच आमकां म्हणटा कोण आमकां पयस काडटलो. दूख सदां कोस आमकां पयस काडटलो. पूण आमकां तर देवाचेर वावरता आसत जाल्यार असलें देखून आमचें दूख आयलें जाल्यार सदां उक्तेंच आयलें जाल्यार आमकां कडेच देवा सोदलो पयस काडूंक जायना. म्हणटच भाग्यून पावल देवाच्या अनुभवान वाडलेलो. देवाचो अनुभव ताका आसलो आनी ह्याच खातीर ताचें दूख आयलें, कोस्ट आयलें, लोकांक ताका धांवडायलो, लोकांक ताका वायट केलें तरी आसतना जेजूक तो विश्वासी रावलो आनी आपलो भाव करीत रावलो. आयच्या शिवर्तमानांत आमी पळयता माथ्यूवाचें शिवर्तमान आमकां जेजू म्हणटा सगळीं तुमी कोस करतात अज्याच्या बाराकार आसात ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. आमचेर जायते हो पेज कसो पडलेलो आसा. जिविताचो ओजें चड जाल्लें आसता तेन्ना जेजू आमकां आपल्या सोशी आपयता. म्हजे सोशी तुमी येयात, हांव तुमकां समाधान दितलो आनी तुमचे प्रोस म्हजेर तुमी घालात, हांव तुमकां ही शांती हांव दितलो. म्हणटच असल्या वेळार देखून देवाची खुशी म्हूण आमी मानून घेयत जाल्यार देव आमकां असलें समाधान आपलोच अनुभव आमकां दिता.
जेजून हे कोस सोंसले आनी ताणें म्हणलें सायबा एकाच म्हजे वेगळी पयस कर, न्हय म्हजी खोशी पूण तुजी खोशी जावली. हे तरेन जेजून मागणी केली, ताच्या जिवितांत कोश्ट आयले, देवाची खोशी म्हूण ताणें मानून घेतली आनी भाशेन देवान ताका बोड दिलें हे कोस व्हरपाक. तर आमच्या जिवितांत जेन्ना असले कोश्ट येता तेन्ना आमी बरे भाशेन सोंसून आमकां आयचो विशय आमकां उलोवता. हे कोश्ट आमकां सगळ्यांक आसा, हे दूख आमकां सगळ्यांक आसा, हे गोंदी आमकां सगळ्यांक आसा. पूण आमी कशे भाशेन हे कोश्ट आमी व्हरता ते आमचेर सण एकल्याचेर दवरलेले आसा. आमचो भावार्थ तर गोट आसा जाल्यार कितेंच आमचेर वायट आयलें जाल्यार देखून आमी देवाचेर आमी शीट करचें ना, पूण देवाक आमी लागीं येतले. जशे भाशेन हो तरणाटो ताचेरूय दूख आयलें पूण तो अदीक देवाक लागीं आयलो. जो ताच्या जिवितांत असले कोश्ट आयले, दूख आयले पूण तो देवाक लागीं आयलो. म्हणटूच आमकां सगळ्यांक हे दूख आसा, कोश्ट आसा, पिडा आसा, असले वेळार देखून आमी देवाक अनुभवूं आनी ताचीच खुशी म्हूण आमी मानून घेवं. जेन्ना आमी ताची खुशी म्हूण मानून घेता तेन्ना असले सोंसूंक आमकां बोड मेळटलें, आमकां देवाचो आदार मेळटलो आनी सगळे आमचे कोश्ट आमी ताचेर घातल्या. तर आज हो विशय आमकां उलोवप करता, कोश्टलेलो तुमी म्हजे गोवाय. असल्या कोश्टा उदेची आमी दुसऱ्याक गोवाय जावया. बरे भाशेन हे त्रास कोश्ट येतात ते देवाचीच खुशी म्हूण मानून घेवन आमी दुसऱ्याक गोवाय जावन आमकां ह्या दिसान देवाचो आदार मागुया. गिरवया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी सर्गीच्या बाबा मुखार आमी उबारया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बरे गवळेची देख घेवन आपल्या कोश्टांतल्यान ते आपले पोरचेक गोवाय जावन तशेंच आपले पोरचेक जेजूच्या मोगाचो अनुभव दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गरीब धाकट्या सभेक आपलो हुस्को दाखोवन सगळ्याच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आपले सेवेक चाकरेंतल्यान ते जेजूचे गोवाय जावन बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या कोश्टां त्रासा वेळार आमचो बावाट शेणमोळो करिनासतना देवाचेर तो अदीक तीर करून बापाचो आदार आमकां मागुया. संवसारांत कोरोना व्हायरस हे पिडीक लागून जायतीं कोश्टवतात. हेर दुसरे पिडीत आमची भाव भयणां हॉस्पिटलांत वा आपल्या घरांनी कोश्ट सोंसतात. तांणी आपले कोश्ट आसत्या तोंडान सोंसूंक आपल्या कोश्टांतल्यान जेजू गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सर्गीचे बाबा, आमची मागणी, आमचे गरजो आमी तुजे मुखार उबारल्या. असल्या कोश्टाच्या वेळार आमी सदांच तुका लागीं आसूं.
आमचेर गोश्ट आयले जाल्यार तुजीच खुशी म्हूण आमी मानून घेवं असलो भावार्थ आमचो गोड कर म्हूण आमी मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं भेटवणीचे गायनाचो C37 पेज 44 C37 म्हज्या बाबलीनो म्हज्यानी तुमचे बलिदान सोर उमेदार देवबाग म्हणटात असले जन्मकात आपल्या मनाकारी मोहिनी आमच्या नागे पवित्रतेच्या दबाव सोबीस कोर म्हणून देवा आमच्या सुनीचे बाबा मनीस जाल्ल्या तुजे एकल्याच पुतान आंकवार मरयतान चोरून घेतना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवीत केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा सेवा वरवीं आमकांय आमच्या पात्रांतली निवारून तो पवीत करून आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां बरया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक निवासिया सर्वेस्परा पवीत बाबा तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापोन म्हूण ओळखून आमी तुका दिवसून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योन आंकवार मरेचो भक्तीन आनी आमी आज उगडास करता आनी तिचे निर्वासणेचे गीत गावन तुजी कोणवडाय आमी वखणटा शेकांचे पृथ्वीचेर कितली व्हडती तुजी विस्मिता सोर गाडी मनशाताय कितली अवकृमी तुजी दयाळाय तुजे ल्हानवीक चाकोनीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोरोंडार मनशा कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूताचो दरबार सोतोसान तुका वाकडटा सरकार तांचे वाकडणेक आमचे ताळे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता
कूड आनी रगत आपले कुशीन स्मरण सुसुवेच्या आदी ताणें उदक घेतलो तुका दिनवसून तो म्हणलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुबेस्कियाक आनी गयाक ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समोर दवरची. तेजपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान बसलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्कियाक आनी आपले पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सस्तीक कराराचें हें रगत पातळीचे भक्षणे मनशाक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशा बसत ते बरोतले ते म्हज्या रसाक करात. तुझे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फाव कितें देखून आमी तुका दिवसता आनी जरची कूड आनी रगत सोदल्यान आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुबेचो रस्को आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा फिलीप नेरी आमच्या घोडी बापा आनी सगळे यादगी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो परवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची कागद कर तांकां आमच्या खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोचणीत मुखामोळ म्हणून फाव कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार बरी देवाची माई संगती तिचो पती बैगून तुजे बैगून दर तुजा आनी सोर काडी तुका मानल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सत्सच्याच आमकां वाडोवपी ताच्या संगतांत महिमाक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ताक ताच्या मुद्दा वरवीं. त्याच वरवीं त्याच संगता त्याच जाय पवित्र आत्मेचे फुडान सोर पवित्र बापा सोरोदोन आनी वैभव तुका सस्तांच्या सस्तान आमच्या सोरोडराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयले प्रतोन ती घेवन म्हणया आमच्या सर्वेश्वरा सर्वैतंतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोंसले आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरोडराक जेजू क्रिस्ताचे न्यान आमी बरोच नदरिता तर आमकां सुदार काकुतीन सोर पत्नांतली सुटोय आनी सुरागांतली वाटाय सुबे जेजू क्रिस्ताक तुवें तिच्या तुमकां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पत्काचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुवेच्या बावचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. चो जियेता राजवच वयताय सस्तांच्या सस्तान सुबेची शांती सदांकाळ
तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची Sumia Jezu Chrysta, Ty kule drogota, misio pytał, Ty amciet, żartujeli kaszta, na czam, Cieka katinam dziadnie, to się zblik, baleny na papiru. Idoaci șeri sunt răcepa pătrăti, șericea donan apuilan ti săblic săbali. Jesu आमच्या काळजाच्या तणाव कायम घेऊया. गायनाचो D31 पेज 64 D31. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोयशिल्लो कोडसुरू केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. कोनवड्या बापा, बाग्योत आंकवार मरेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सगळीच्या जेवणान दादोशी केल्याय, देखून आमी संतोषभरीत जगाव आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मरेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां पावस जाल्ल्या सरोवराची भोगतीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें मागता शकुता चर्चे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सोर पवित्र देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. तुमी म्हजे गोवाय जेजूचे शांतीन मुखार धाडटा. शेवटाक D12 पेज 207 D